आमचे कितें डिस्कशन आसा पळय आमी सगळे डिस्कस केल्लें आसा ऑलरेडी सीईसीन म्हाका कॉल आउट केल्ली आनी जे मुद्दे मांडलेले ते सगळे घातले हांवें एक लेटरूय केला आनी ते एज पर दॅट लेटर आमी ती इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा. तुका पार्टी सोडून वच म्हण सांगला तुका पॉयंट सांगल्या सो कितें आसा ते फुडें आमी उलयतले. आमचे क्लेरिफिकेशन कितें आसा पळय क्लेरिफिकेशन आमी दिलां आनी सगळे जे मुद्दे आसा ते मांडले हांवें रिटर्न एप्लिकेशनूय केलां आनी रिटर्न लेटरूय तांकां आमी आमचे सीईसी बॉडीक दिल्ली आसा. सगळे पॉयंट्स आमच्यानी मांडल्या आनी पार्टी कशी फुडें व्हरपाची हेजे बाबतींतूय उलयल्लें आसा. सो हे जे मुद्दे आसा हे परत सीईसी आपूण म्हणटात की डॉक्युमेंटेशन कितें आसा काडटले आनी त्या भशेन म्हाका दितले ते परत फुडें कितें आसा ते डिसिजन जातलें. ओके फाटी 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 बरे बरे मनीस काय रे पण इतली झगडी जावपाचें कारण कितें ऐकून येऊचे ना रे मीटिंग पळय आतां हांवें सांगलां तुमकां कितें आमचें उलोवप आसा तें सगळें जाल्लें आसा. सगळ्यांक घेवन सुचार घे पळय आयज जे सीईसी दाखयल्ले आनी ऑफिस बेररान सांगलेलें की म्हाका मेळोंक जाय आनी डिस्कशन करपाक जाय. खुबशे प्रश्न तेंच्यांनी उपस्थित केल्ले आमच्या ब्लॉकाचेय आमचे जे पॉयंट्स आसा तेय रेज जाल्ले आनी ब्लॉकांनी मिटिंगेक आपयल्ले जावं बाकीचे कितें प्रश्न आसा हे मांडलेले आनी तेंच्यांनी मिटिंगूय मागलेली. सो हांवेंनूय तांकां थोडे प्रश्न मांडलेले की मिनिट्स ऑफ मिटींग जाय बाकीचे जे डिटेल्स आसा एज पर दॅट हांव क्लेरिफिकेशन दिवपाक शकतलो. सो ते मुद्दे जे आसा ते सगळे हांगा मांडलेले आसा आनी फुडलें कितें आसा कित्याक आयज जनरल डिस्कशन जाल्लें आसा सगळें आमचें आयकून घेतलां तेंचे कडल्यानूय येयल्या सगळ्यांनी आमचे सीईसी मेंबर्स आसा तेंच्यांनी कॉपरेटीव कितें आसा ते उलयल्लें आसा. हें फुडें कितें आसा तें आमी फुडें तुमकां सांगतले कित्याक परत वॉट एवर सीईसीचे मांडल्या जो ऑफिस बेरांनी कितें हें केल्लें आसा तेजेर कितें फुडें उलयतले ते म्हाका दिसता फुडें सांगतले. पूण आयज बॉब इतली जाली डिसरिस्पेक्टीव अशें वयर सकयल सदांच जाता कितें बोवाळ जाता तुमकां खबर आसा सगळ्याच पार्टीच्या भितर मातशें तरी बोवाळ जातलोच पण सगळे बरे भशेन ते निभोवपाक जाय बरे भशेन ते फुडें व्हरपाक जाय. आमकांय जाय की सगळ्यांनी एकठांय जावन ह्या जी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आसा हे सगळे गोंयभरान आमचे जे मेंबर आसा हे मेंबरांचो जो आवाज आसा तो गांवांनी वयता आनी गांवांनी जाणून घेता. प्रत्येक मेंबराचो रिस्पेक्ट हो आमी राखपाक जाय व्हॅल्यू दवरपाक जाय आनी तांकां फुडें जेन्ना आमी आतां 2027 इलेक्शन येतलें तेजी तयारी करपाक आमकां सगळ्यांनी एकजूट रावनूच हें काम करचें पडटलें आनी त्या तरेनूय आमी उलयल्लें आसा कशें आमी हें करपाक शकता. सो फुडें कितें जातलें हें तुमकां आमी मागीर सांगपाक शकतले की आतां तुमकां आमी कित्याक हांवें कितें आसा तें म्हाजें लेटर केल्लें आसा आनी एज पर दॅट लेटर आमी सगळी इन्फॉर्मेशन कितें कितें मागल्या आनी बाकीच्यांनी आपणाची तरेन इन्फॉर्मेशन मागल्या जी थोडी एलिगेशन्स जावं आनी कितें जाल्लीं तेंय आमी क्लेरिफिकेशन दिल्लें आसा. हॅरेसमेंट करताले पळय कशें आसा आमी सगळे उलयल्या हांगा थोडे वयर सकयल करूनय उलयल्या पण सगळे बरे भशेन आमी उलयल्या. आमचो जो मुद्दो आसा ते मांडलेले आसा. खूब तेंप जाले वयर सकयल कितें कितें जाल्लें तुमी पळयलां मिडियान सोशल मिडियान खुबशे प्रश्न येताले लोक गोंयभरांचो आवाज जावं म्हाकाय क्लेरिफिकेशन खुबशे जाण विचारताले. सो खूब तरेची क्लेरिफिकेशनां जी आसा ती आयज आमी उपस्थित केल्या. फुडलें जें हें आसा ते सीईसीचे जे बाकीचे कमिटी मेंबर्स आसतले जावं ऑफिस बेरर्स आसतले हे तुमकां फुडली इन्फॉर्मेशन दिवपाक शकतले. पण म्हाज्या सायडीच्यान आमच्या सायडीच्यान जे आमी प्रश्न उपस्थित केल्या आमी जे सांगलेले आसा हे सगळ्यांक हितान घेवनूच एकटे घेवनूच आमी सांगलेले आसा कित्याक
आमकां सगळे आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आमी म्हणटा हे सगळे आमकां एकजूट जाय आनी एकटे जावनूच आमकां कितें तरी फुडलो स्टेप घेवपाक बरो स्टेप घेवपाक शकतले कित्याक ना जाल्यार वयर सकयल जावपाक जायना हीच म्हाजी मागणी आसा. पूण विरेश तुमकां दिसता रिप्लाय मागलेलो तुवें एक तुमच्या जो सांतंत्री ब्लॉगाचो एक रिप्लाय मागलेलो थ्रू मेल तेजे तुका आन्सर मेळ्ळा हांगासर? पळय तेंच हांवें म्हाका खूब कितें कितें मेळोंक नासलें तें तांकां विचारलेलें आसा कित्याक थोडे आमकां मेलाचे थ्रू जे रिप्लायज धाडपाक सांगलेले ते कॉन्फिडेंट अशे उल्लेख जालो आनी मागीर ते धाडूंक ना. सो आतां हांवें परत लेखी ही दिल्ली आसा एज पर ह्या लेखीचे प्रमाणे ते जे आसा ते CEC आमकां दितली आनी तेजे फुडें डिस्कशन कितें आसा तें फुडें जातलें. विरेश तुमकां दिसता हे पार्टी पळय आमी आमचे प्रश्न सगळे मांडल्या सो ज्या तरेन आमकां कितें दिसतलें जे आमकां म्हाजेर जावं आमच्या ब्लॉकाचेर जावं बाकीचे कितें कितें प्रश्न येयल्ले जे आमकां रेज केले म्हाका विचारले ते सगळे आमी प्रश्न मांडल्या हांवें तें सांगलां उतरांय तांकां सारकी दिल्ली आसा कितें कितें जाता तशी आनी जे आमच्या लेजिस्लेटिव्ह आनी बाकीचे फुडले कशे पार्टीचे जावं मेंबरशिपाचे हें सगळें तेंय हांव उलयलां तेंचे. सो विरेश तुमकां दिसता हे पार्टयेचे आनीक फ्युचर टेबलान धाडयताले ते भाशेन म्हणजे आनीक फ्युचर कितें हें बरेपण कशें आसतलें तशें कशें कांय ना दिसता? आमी सगळे जे आसा पळय खंयच्याय पार्टीन वाद विवाद हो आसतात आतां तुमी पळयता दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीनूय वाद विवाद हो आसता. सो हें जे वयर सकयल जाता तेन्ना आमी खंय तरी एक सोल्युशनार येवपाक जाय हें तरी म्हाका दिसता. सो आतां कितें आसा तें फुडें आनीक डिस्कशनां जातली परत उलयतले कित्याक आतां आमी थोडे कितें कितें मागलां तेजेरूय उलयतले प्रश्न उपस्थित केल्ले आसा तेजेरूय उलयतले. सो हें जेन्ना जाता तेन्ना तुमकां सारकें कळटलें कित्याक सोशल मिडियाचेर पळय तुमचे इतलो वाद जालोलो आहा दिसता तुमचे आनी परतून तें रिलेशन जें पयलीं आसलें तशें जातलें म्हणून? पळय कितें आसा आतां खुबसो वाद आहा म्हाकाय दिसतालें की तें अशें सोशल मिडियाचेर येवपाक जायना. सोशल मिडियाचेर वयतकूच मागीर तें दुसऱ्या लेवलाचेर पावता मिडियाचेर वयतकूच डिफरंट लेवलाचेर पावता आनी ताका लागून तुमकां खबर आसतलें हांवूय बायट्स दिवपाक वचनासलो कित्याक जें कितें आसा तें क्लोज डोर मिटिंगेन उलोवंक जाय कितें प्रश्न आसा ते मांडपाक जाय आमचें कितें सोल्युशन आसा ती थंय मेळपाक शकता अशेंय म्हाका दिसतालें. मागीर जेन्ना तें अशें भायर पडलें थंय खूब तरेन आनीक एग्रेशन जावं आनीक कितें कितें वाड जाली आनी एक डिफरंट हितून गेलें. तो विरेश आमी तेंय उलयलें. तुमकां दिसता पॉलिटिकल इमॅच्युरिटी आसलेली तुमच्या हितून ती सारकी आतां ओपनली येयलेली आहा म्हणून अशें दिसना? पळय कशें आसा सगळे कडेन हे प्रश्न आतां पॉलिटिकल सिनारियोन जावं डेमोक्रेटीक हितून सगळ्यांक प्रश्नांनी क्वेश्चन करपाक जावं उलोवपाक सगळ्यांक अधिकार आसा. सगळ्यांनी आपणाचे मुद्दे मांडले. आतां कोण खरो कोण वायट हें डिसिजन इज लेटर स्टेज बट जे आमचे मुद्दे आसा हे आमचे मुद्दे आसा ते आमी सगळे मुद्दे मांडल्या. इनफॅक्ट आमचे जे ब्लॉकाचे पासून ज्या तरेन आमची मेल जी गेल्ली ब्लॉकाची मेल गेली आनी तांकां उलोवपाक लागून आपयल्ले आनी ते जावंक ना हें पासून हांवें मांडलेलें आसा. तो अशें खुबशे मुद्दे पळय फुडलें कितें आसा तें ऑफीस बेरर्स तुमकां सारके पद्दतीन सांगपाक शकतले बिकॉज कॉल आवट जी मिटींग आसा ते ऑफीस बेररूच करता. तो आय विल कॉपरेट वॉट एवर कितें आसा कितें हें आसा तितून हांव कॉपरेट करपाक उलयतलो. एक गजाल जाली की जेन्ना तुमची मिटींग चालू आसली तेन्ना भायर तुमचे जे RGचे सपोर्टर्स आसा तेंच्यांनी तेंचे सांगलें की तांकां तुमचे भितर दुफळी जाल्ली नाका सो तूं तांकां एश्युरन्स दिता जावची ना जातली कितें जातलें? पळय म्हाकाय दिसता की हें सगळें बरे भशेन जावपाक जाय फ्युरेशन फुडें वचपाक जाय. आतां हें कशें जातलें कितें जातलें हें फुडें आमी पळोवपाचें पडटलें कित्याक आमी हांवें ऑलरेडी क्लॅरिफिकेशन जावं बाकीचे जे म्हाजे कितें कितें डिटेल्स आसा ती सगळी मागलेली आसा. सो हेजेर आनी तुमकां हांव कितें सांगू की जे CEC जी आमचे हें ऑफीस बेरर्स आसा ते तुमकां सारकें पॉलिटिकल फ्युचर तुमचो आतां कितें आसा सद्याक तरी कित्याक जे भाशेन जाला त्या प्रमाणे तरी लोक तरी अशें म्हणटा की दीस इज द एंड ऑफ RGP म्हणून तर तशें कितें आहा? ना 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 तशें कांय ना. दीस इज नॉट द एंड ऑफ RGP अजून आसा आनी फुडेंय वयतली. आमकां लोकांचो जो गोंयकार जो आसा तो मोग करता गोंयकारांक अपेक्षा आसा आनी हांगा जितले गोंयकार फुडें चल्ल्या ती RGP उरपाक जाय म्हणून RGP फुडें वचपाक जाय म्हणून चल्ल्या आनी गोंय जें आसा तें गोंय माणकुलेचें राखपाक लागून चल्लें. आमी सगळे जॉयन जाल्ले RGP आनी RGP फॉर्म केल्ली कित्याक लागून की गोंय सद्याक जें करप्शन लेवल चल्लां काबार जाता हें सगळें एनवायरमेंट डॅमेज जाता हें सगळें काबार मिन्स तेजे अगेन्स्ट उरपाक जावं तेजे आवाज करपाक लागला. सो हो आवाज बंद जावपाक जायना. आमी हो आवाज फुडें व्हरपाक जाय आनी गोंयकाराक म्हणल्यार फुडलें जेन्ना इलेक्शन पासून येता आमी लोकां फुड्यान वचून लोकांक जाता तितल्या प्रमाणान हें अवेरनस करतले. विदावट प्रेजिडेंट ना सद्याक तुमकां दिसना तुमची सद्याक तरी दिशा आहा पळय ती
कोण चलोवपाक कोण ना तर दिसना तुका जाता तितले बेगीन हो प्रेजिडेंट तुमचो आतां निवडून हाडपाचो हय पळय कशें आसा जे प्रत्येक इलेक्शन प्रोसिजर जावं बाकीचो प्रोसिजर आसा हो डिसायडेड बाय द हे ऑफीस बेरर्स आनी बाकीची कमिटीज कित्याक आमची इलेक्शन कमिटी जी आसा सो हें सगळें जें आसा तें ऑफीस बेरर्स तुमकां सारके पद्दतीन सांगपाक शकतले कित्याक हांवें तेजो स्टेटमेंट आनी आनी कितें करें तें दुसरे भशेन वचपाक जायना हें तरी म्हाका दिसता आनी बरे भशेन कितें आसा तेजो आमकां सोल्युशन मेळपाक जाय हांवें जितले प्रश्न मांडल्या हे आमच्या रेव्होल्युशनरीजांच्या हितान मांडलेले आसा आमचे जितले रेव्होल्युशनरीज गांवांनी तळागाळान गेल्ले आसा काम केल्लें आसा आवाज गोंयकारांचो म्हणून गेल्ले आसा हेंच्या हितान सगळे प्रश्न जावं उत्तरां जीं आसा ती दिल्लीं आसा जे आमचे मेंबरांक घेवनूच कितें तेंकांय दिसतालें खूब जाण म्हाकाय म्हाजे कडेन उलयले तेंचेय प्रश्न तेंच्यांनी मांडले खूब जाणांक दिसलें की हें जें चल्लां तें सारकें न्हू तेंकांय अपेक्षा आसा की रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष फुडें वयतलो आनी बरे तरेन फुडली निवडणूक जी आसा ती लडटलो आनी गोंयान आमचो सरकार घडयतलो सो आतां तुमचो इश्यू चडसो चलतालो मारगांव मिटिंगेचो सो तेजो प्रॉब्लम आतां कितें हें जालो पळय आमचे प्रश्न जितले आसा हे सगळे आमी जी उतरां आमकां सगळे आन्सर दिल्ले आसा सो दॅट इज अप टू द सीईसी कितें आसा ते उलयतले फुडेंय डिस्कशन जातलें कित्याक हांवेंय तेजेर डिटेल्ड कितें आसा तें सांगलेलें आसा फेथ तुमचेर खूब गोंयकारांनी दवरलेलो ऑलमोस्ट 10% तुमी वोट शेअर काडलेलो आतां तुमचें जें कितें जालां पळय हो वोट शेअर तुमी ह्या इलेक्शनाक तितले मेंटेन करूंक शकतले जें तुमचें फियास्को जाला पळय पळय डेफिनेटली हें कितें आसा आमी सगळ्यांनी एक ग्रासरूट लेवलाची आमची पार्टी आमकां ऑर्गनायजेशन सगळें घेवन सारकें सिस्टमॅटीक वचोन काम करचें पडटलें आमी फेथ असो म्हणिना हांव सदांच म्हणटा की आमी सगळ्यांनी काम करपाक जाय आमी जेन्ना काम करतले तेजो फळ निश्चितपणे आमकां मेळटलो हें तरी आमी म्हणटा आनी फुडें आमकां काम करूंकूच जाय खुबशीं कामां आसा त्या पद्दतीन प्रत्येक मतदारसंघात बुथान जावं विलेज लेवलाचेर हे सगळे आमचो अवेरनस जो असो मुवमेंट पावयलो नाजाल्यार लोक आमकां 100% मतां मारतले सो विरेश तुमी आतां म्हणटा सगळ्यांनी फुडें सरपाक जाय म्हणून पूण तुमच्या भितर सगळेच आतां फुटलेले आहा सो हे युनायटेड करपाक म्हाका दिसता विथीन 1 year जावचें ना आनी इलेक्शनाक मोर दॅन म्हाका दिसता 6 to 7 months आहा हें तुमी कोणाक कितें करपाक जातलें तशें कांय ना आमचे कितें मुद्दे आसा हे सगळे मुद्दे आमी मांडल्या तुमी हे तें उलूं नाका आमी जे मुद्दे आसा ते मांडून घातलेले आसा जे फुडें आमकां कितें आसा ते एज पर सीईसी तें सांगलां आमकां रिप्लाय दिता वन लास्ट क्वेश्चन आमी विरेश बोरकाराक प्रेजिडेंट म्हणून पळोवंक शकता आरजीपीचो पळय आमी कितें आसा तेन्ना सदांच सगळे रेव्होल्युशनरी जे आसा हे सगळे रेव्होल्युशनरांक घेवन वयता आमी केन्नाच म्हटल्यार हांवें तरी केन्नाच म्हणूंक ना की हांव प्रेजिडेंट जावपाक सोदता म्हणून आमकां सदांच जाय की कोणीय आमचो जो रेव्होल्युशनरी आसा जो बरें काम करता तो कोणीय जावंक शकता हांव तें म्हणना पण सदांच जेन्ना काम करता तेन्ना एकूच दृश्टिकोनांतल्यान आमी काम करपाक जाय की फुडलें गोंय जें आसा हें गोंय राखपाक आनी गोंय राखपाक समज जाय जाल्यार आमी सगळ्यांनी आपले म्हणजे सगळे भेदभाव सगळे सोडून आमी एकटे येवन हें काम करचें पडटलें हें तरी म्हाका दिसता थँक्यू चल थँक्यू बहुत